म्हाका एकूच सांगपा जाय बीजेपीचे वर्कर आहा ते बीजेपी वर्करां गेले सपोर्टर आहा तेमगेले टॅक्स फारीक करना, तेमगे शॉप ना, तेमगे घर ना, तेमकां दूख लागपाना. हे इतलें आमकां पिळपाचें कारण कितें? लोकां कडेन सद्या इनकम सारको ना आनी हे इतली वाडयता ते 500 to 600 वॉटेवर इट इज 300 जेन्ना म्हणटा 10% to 20% वाडटले म्हणून. पूण हिशोबा पळोवपाक गेले जाल्यार कितले वाडटा हें कित्याक जाता? आनी आमगे सगळे उबे आहा हे आमकां करपाक हे बीजेपी वर्कर आहा तेंकांय पडटलें हें सगळें. मातशें हेजेर हें करचें विचार करचो आनी चिंतून मुखारली पावल मारचें. आता तुमकां सांगपाचें म्हणल्यार टॅक्साचें तुमी जाणा टॅक्स कितलें वाडयलां हायक केलां. आमी आतां इतले दीस जाले पावल उखलना सावय बाबान सगळे आमी सगळे करून सगळे जितले मुवमेंट जाता तितले करून आमी आतां हो एक दबाव हाडलो. पूण तरी आसतना तेंची आपली बापाची शाबतां आसाच ती सोडा करूनय तांकां जाय तितलें कितें करता तें. आमकां मडगांवकारांक सगळ्यांक कितें समजता आनी कितें पळयिल्लें आसा. हे टॅक्स जाणा तुमी न्ही कशें कितें आतां सद्या आतां डेटा ना एनालिसीस ना काय ना. दुसरी खबर सांगता तुमकां 18 लाख खावन गेलो फाटल्या फावटी एकलो फेस्ताचे अशें चालूच आसा. मोबायल टावर आमी पेपराचेर वाचला मोबायल टावरांचे कांयच कोत ना हिशोब ना ते पयशे गेले. मागीर सोपो म्हणटा ते ताजे पयशे आनी अशें जायते गजाली कोट्यांनी पयसो भायर आसा. ताजो 1 रुपया पसून हाडपाचें हांगा कोणाची हें ना लायकी ना. आनी वेल्यान हे आमकां इनोसंट लोकांक आमी जे पळय दीस सकाळी पळय दुकानां पुरी करून बसा सांजची घर वता पयलीं करून तांकां हें लाटलेलें गेल्लें वता आमकां पिळून सामकें अशें. आनी तांकां कितें करचें आसा न्ही जाल्यार सगळ्यांक बरोबर लाय आनी सगळो पयसो एकवटे करान दाखयात. थोडे वेंचणुकेन वेचून कित्याक करता? आपल्या वोटिंगाचें राजकारण करूं नाका हांगा. म्युनिसिपालिटी वोटिंगाचें राजकारण करपाचें न्ही. आज मनमानी करून मारगांव म्युनिसिपल काउन्सिल हे बीजेपीचे जे काउन्सिल आसा मडगांव आपली मनमानी करून आज ते न्यू रेट्स जे नोटिफाय केल्ले ते आज सगळ्यान कलेक्शन करपाक लागिल्ले आसा. तांचे कडेन डेटा ना काय ना पूण हॅपटेजरली हे सगळें करपाक लागिल्ले आसा. आमी ऑलरेडी हें सांगिल्लें की इवन जो नोटिफिकेशन घातिल्लो तो फॉल्टी आसा. कितलेशे एरर्स आसा. हो जो नोटिफिकेशन घातलो तातूंत कितले एरर्स आसा. कॉरिजेंडम देखून काडनासतना हे ऑलरेडी कलेक्शन करपाक लागले एज पर न्यू रेट. आमी तो हो न्यू रेट 100% एग्री ना आनी आमकां दिसता की हो जाता तितले बेगीन विड्रॉ करचो. पयलीं सांगतालो काउन्सिल मिटिंगेर जेन्ना सांगिल्लें बायट दिल्ली तेन्ना आमी एलिगेशन घालताले तेन्ना चेअरपर्सन म्हणटालो की मडगांवच्या आमदाराक कांयच रोल ना म्हणून. आनी काल तेणी स्टेटमेंट दिला न्यूजपेपरान की मडगांवचो आमदार ते भायर बीजेपीचो जो स्टेट प्रेसिडेंट आसा ताजे ब्लेसिंगान हे आमी करता म्हणून. सो हितून दाखोवन दिता की बीजेपीचे ह्या सरकाराचो हो फूल रोल आसा हे लोकांचेर ही हाय रेट लादपाक. आनी हेजेर आमी डिसायड करतात. कित्याक आज जेन्ना बिजनस सारकी चलना लोकांनी त्या टायमार तुमी इतली प्रमाणान वाडयतात. काउन्सिल मिटिंगेर ते सांगताले की 15 to 20% हे म्हण. इवन रेजोल्युशनाचेर सांगता तो रेजोल्युशनाचेर सुद्दां बरयल्लें आहा पळय 10 to 15% वाडटलो म्हण. आनी एक्चुअल कितली जाला तें पळोवपाक मेळटा. म्हणजे इतली सगळी फोटींग कोणा ब्लॅक एंड व्हायट आसून मडगांवचो चेअरपर्सन तेजे भायर मडगांवचो आमदाराकूय सांगता आनी बीजेपीचो प्रेसिडेंट हे लोकांचेर हो हायक लादपाक सोदता. हे रॉंग जावन आसा आनी लोकांनी हाजेर चिंतपाक जाय की हे सारकें जाता काय म्हण इतली मनमानी. दुसरें जेन्ना कालच्या पेपराचेर तो दिता की NICक आमी दिल्ले आसा. कित्याक नॉर्मली जेन्ना कसले चेंजीस आसा त्या टायमार NIC म्हण एक आसा गव्हर्मेंटाचेर ते एंटायर सिस्टम हँडल करतात आनी तांकां तो डेटा फिडींग करपाक दिवपाक पडटा. पूण NIC कडेन दिनासतना तो पेपरार सांगता की NIC फिडींग चालू आसा म्हणून. पूण एक्चुअली चोवपाक गेल्यार लोक जे कोण काल म्युनिसिपालिटीन गेला ते सांगतले की टॅक्सेशन सेक्शनान लॉक मारून भितर स्टाफ फिडींग करताले म्हणून. 7,500 प्रिमायसीस आसा. 7,500 कितलेशे हजारांनी प्रिमायसिसांक एरिया कितलो आसा म्हणजे त्या दुकानाचे सायज कितले आसा ते डेटा ना. हे आपल्या जाय ते भाशेन हे फिडींग करतात. सो हे एंटायर मेस जावपाचें आसा जे लोकांच्या बिलिंगाचेर. आनी हे मेसाक कारणीभूत फक्त मडगांवचो चेअरपर्सन
जे रुलींग कावन्सिलर्स मडगांवचो आमदार आणि बीजेपीचे प्रेसिडेंट आसतलो कित्याक हें जाहीर जाल्लें आसा की तांचो हात आसा म्हण हें हायक करपाक आमी मागता आमचे जे मडगांवचे टॅक्स पेयर आसात तांकां शिटूक रावचे कॉशन दवरचो जेन्ना पेमेंट करपाक येता तेन्ना आमी तर सामकें कन्फर्म डिसायड केल्लें आसा की हो हायक जो केल्लो आहा त्या रेटी प्रमाणे आमी भरपाचें ना सिवील डिसओबिडियन्स हो एकूच वाट जावन पडटली असली जे मनमानी करता तांकां आनी आमी मागता मडगांवचे सगळे टॅक्स पेयरा कडेन की आमकां आदार करचो आमकां सपोर्ट करचो ह्या मुवमेंटाक ना जाल्यार हे फायनली जो बर्डन आहा तो तुमचेरूय येवपाचो आसा हें बीजेपी सरकार वाडपाचे शिवाय आनी दुसरें कांय काम करना तेंचो हेतूच आसा लोकांचेर हो हें घालपाक बर्डन घालपाक फायनान्शियल बर्डन